ऍक्च्युली पळोवंक गेल्यार काँग्रेसीन तर प्रियंका गांधीक तर प्रायम मिनिस्टर म्हणून एक फेस केलेलो जाल्यार आमी काँग्रेसीक सपोर्ट करपा जाताले पूण जेन्ना जेंका राहुल गांधी जो तेंचो आता प्रायम मिनिस्टर म्हणून तेंच्यांनी पळय काँग्रेसीन फुडें काडला तो स्वता म्हणटा कितें बटाटा आलू डालो आनी सोना निकालो सो खंय तरी लोकांनी बी म्हाजे हिसपान हांवें स्वता खूब बटाटे डायजेस्ट जायना आनी खंय तरी हांवें बी खूब बटाटे खाल्ले पूण म्हाका भाकरूच दिसती पडना कळ्ळें सो हांगा हांव बीजेपीक म्हणून सपोर्ट करना हांवें सदां लोकां खातीर कामां केल्या आनी हांव गरीब लोकां खातीर काम केलां सो म्हाजे अशें आसा की जी बायल बसली आतां MP कॅन्डिडेट जी आमची मॅडम पल्लवी जी आसा सो तिका लागून बीजेपीची जी कॅन्डिडेट आसा ती एक बायल मनीस म्हणून हांव सपोर्ट करता आनी तेजे जाग्यार जर काँग्रेसीन जर बायल बसयल्ली जाल्यार ऑफकोर्स आमी सपोर्ट करपाचें आनी हांगासर खंय तरी पल्लवीचे मॅडम पल्लवीचे अशें आसा की तिंचे फॅमिलीन भरपूर कामां सोशल हितून खूब कामां करतात ती लोकांची कित्याक कोण तांकां जाणा पळय ते लोक जाणा सो तशें आसा कनेक्टेड आसा ती लोकांकडेन काही लोकांचें अशें म्हणणें आसा की ती नवी आसा जावं ती कितकी सुद्दां लोकांची काम करूंक पावतली आनी कितें बायल मनशांक कितें शिकोवपाची गरज आसना कित्याक बायल मनीस म्हणटा ती तिका देवान अशी शक्ती दिलेली आसा की ती रोखडीच शिकता खंयच्याय तेका हितून तूं ओडशी जाल्यार ती तशीच ओडून येता सो ती एक बिझनस वुमन आसा आनी तिका खबर आसा की बिझनस डील कशें करप जाल्यार लोकांकडे बी ती डील करपाक रोखडीच शिकतली आनी आतां म्हाका दिसता आमी तेका आतां थोड्या टायमांनी मिडियाचेर पळयलां की ती उलयता की ती उलोवंक लागल्या सो आनी MPचें काम एक्चुली बेनिफीट म्हणटा ते आमकां एक्चुली कांय आसना चडशें फक्त फंडींग येता आनी ते फंड्साचे मोठे प्रोजेक्ट व्हडले प्रोजेक्टाक फंड हय आनी तितून लोकांचो कांय फायदो ना थंय वचोन ते पार्लिमेंटान बोबाळ मारतले अशें लोकांक तर दिसता जाल्यार तेंच्यांनी कोणाची मेजॉरिटी आहा तेंच्यांनी तांकां आमच्या गोंयचे MPक उलोवपाक दिवपाक जाय पार्लिमेंटान सो तो चान्स केन्ना येता जेन्ना तुजे इश्यूज बरे स्ट्रॉंग आसा जाल्यार तुका उलोवपाक दिता इश्यू स्ट्रॉंग आसा पूण इश्यूची ते गांभीर्यता आनी तेजी जाणूय आसची पडटा आता आमचे तुम्ही पळयतले नॉर्थाक रमाकांत खलप सर बसलेलो आसा काँग्रेसीचो तेका नॉलेज आसा तेका नॉलेज खूब आसा आनी तेणें केन्ना कोणाचें अशें वायट बी अशें केन्ना टिका कोणाक टिका पर्सनली टिका बी तेणें केन्ना करूंक ना सो इवन आमच्या श्रीपाद भाऊन बीजेपीचो कॅन्डिडेटान बी केन्ना कोणाक अशें वायट हितून टिका करूंक ना तेणें फंडींग जे फंड येयला ते सारके प्रॉपर यूज केल्ले आसा नॉर्थाक सावथाचे कॅन्डिडेटान जो पयलीं आसलो तेणें कांयच फंड्स यूज केल्ले खंयच दिसती पडना कित्याक सावथाक तूं पयशे जाल्यार फक्त उमक्या कडेन गर्दी आसा जाल्यार उमक्या कडेन सायलन्स आसा खंय तरी बरें दिसता पूण खंय तरी अशें दिसता की आमी खंय तरी कलकत्ताक येयल्या आनी खंय येयला अशें दिसता गोंयान आसा कशें दिसना सो मडगांव काडून तर फुडें वयशी आनी मडगांवच्या सायडीच्यान तर तूं वयशी गांवां जाल्यार अशें दिसता की आमचें बरें गोंय आमकां दिसता आनी हांगा रावूं कशें दिसता सो सावथाचो जो पयलींचो कॅन्डिडेट आसलो तेणें फंड्स कांयच यूज करूंक ना तेणें फंड खंय घातले तेकाच खबर ते पूण यूज करून अशें ना यूज ते हाडचेच पडटा न्ही ते हाडचेच पडटा ते काँग्रेसीन कितें केलां ते पयशे ते काँग्रेसीचे MPन कितें केलां ते कोणाक खबर आय एम नॉट अगेन्स्ट काँग्रेस कित्याक म्हणजे तूं आतां तेणी बायल मनीस जर दवरिल्ली जाल्यार तूं काँग्रेसी सपोर्ट करपाचें इवन म्हाजे समज लोकांक थोड्यांक दिसता की म्हाजी दुश्मनां ही आसा ती आसा वी आर नोबडी एनिमीज आमी एक सोशल एक्टिविस्ट सोशल वर्कर्स आमी फायट करता लोकां खातीर हांव फायट करता जेन्ना म्हाका कोण पर्सनल अटॅक मारता तेन्ना हांव तेंचेर उलयता बट हांव केन्ना कोणाचेर अशें दुश्मनी अशें हांव घेवन बसना कित्याक दुश्मनी करपा सारकें अशें कांयच ना कित्याक आतां पॉलिटिशियन जेन्ना हांगा एकमेकाचे ओडटा काबार करता आनी परतून जर एक जाता जाल्यार आमी सगळीं एक्टिविस्ट आसा आमी कित्याक दुश्मन जावपाची आमी दुश्मनी खंयच हांव दुश्मनी घेवन बसना जेन्ना म्हाका पर्सनल कोणूय जावं मनीस कितलो म्हणून सोसून घेतलो तूं 14 वार तुजेर मारीत जाल्यार सो खंय तरी लोकूय रावता की श्रेया कित्याक आन्सर दिला म्हणून हांव आन्सर दितालें ओके दुसरी गजाल म्हणल्यार आमी पळयता की खुबशे व्हायरल गजाली मॅडम पल्लवीच्यो सोशल मिडियाचेर भोंवता व्हॉट्सअप ग्रुपांनी भोंवता
आता जेन्ना 30% वुमन रिझर्वेशन जाला येणाऱ्या इलेक्शनाक म्हणजे 2027 आमकां कितक्योश्योच बायल मनीस एज अ कॅन्डिडेट म्हणून पळोवपाक मेळटले. तेन्ना अशें तें घाणेरडें राजकारण जें आसा तुका दिसता एक म्हणल्यार एक पॉलिटिक्स ट्रू पॉलिटिक्स अशें जाता अशें काय सामकें घाणेरडें कितें म्हणून करता ऑपोजिशन? ऍक्च्युली हांगासरूच चुकता तेंचे की ती एव्हरी इलेक्शन खंय तरी बायलांक खूप घाणेरड्या हितून टिका करता, पर्सनल लायफान टार्गेट करता. जर कोण बायल फुडें सरता जाल्यार तेका फुडें सरपाक जाय. इवन तेंचे जे सपोर्टर्स आसा ते देखून वायटूच तुका बुरशे कमेंट्स घालप, तेंचो एक ग्रुप आसा जो एडिटींग करप आनी कितें करप तर तेंचे चालूच आसता. सो हे बंद करून जर तेंच्यांनी कामाचेर तकली घातलेली आनी काँग्रेस वाडोवपाक बरे भशेन वाडोवपाक हे केलेले जाल्यार दुसरी गजाल, काँग्रेसीक ऍक्च्युली बरे लोक काम केल्ले तेंकां पार्टीन लोकूच नाका. कित्याक काँग्रेस पळोवपाक गेल्यार काँग्रेसीचे कार्यकर्ते कितलेशेच अशे हांवें पळयल्या की काब्बार जाल्या मिटिंगांनी वचून काब्बार जाल्या. कित्याक मिटिंग हे करतात कार्यकर्ते करतात, पयसो फंड खाता बोलतात वयरसून की आपणेन मिटिंग केल्या म्हाका अमके पयशे धाडपाचे. सो म्हयन्याचे पयशे तेंकां येता आनी बाबडे जे कार्यकर्ते आसा बेश्टे मरता तेंचे फाटल्यान. आनी रही बात आमची पल्लवी मॅडमीची, तिचे जे फोटो व्हायरल जाता, आता आमी सगळी ल्हानाची व्हड जाल्ली आसा, खंय तरी फॅमिलीन आसा, फॅमिलीन फंक्शन जाता, तितून जर कोणे जीन्स आनी टी शर्ट घातले जाल्यार हितून वायट कितें आसा? मनीस जसो जसो वाडटा तशें तशें तेजे नेचर वाडत वयता, चेंज जायत वयता. ओके, काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट सावथ गोवान आमी पळयता तेजे बरो प्रतिसाद तेका आज मेळपाक लागला. आनी दुसरे वटेन बीजेपीक सपोर्ट करपाक पयलीं मोदी आयले आनी आज आयकूं येता की अमित शाह सुद्दां म्हापश्यां मिटींग अटेंड करपाचें आहा 3 तारखेक. म्हणजे इतको भंय आतां बीजेपीक पडला की व्हडले व्हडले लिडर आज पीएम सारको येवन ग्राउंडाचेर देंवलो. हेका कशें पळयता तुमी? हांव हेका अशें पळयता की बीजेपी भिना, ती पडटली येतली तेंकां भंय ना. एक आमकां इतले खबर आसा की कॉन्फिडन्स आसा आनी आमी पळयला. खंय तरी काँग्रेसीक सेंट्रल काँग्रेस पळय आसा राहुल गांधी बी हेंकां गोंयच्या कॅन्डिडेटाचेर आनी गोंयचे 2 सिटाचेर तेंकां पडलेलेच ना. तेंकां गोंयचे पडलेलेच ना, ते व्हडली सिटां खावंक सोदता. गोवा में क्या मिलेगा म्हणटा ते 2 सिटाचेर कितें जातलें तेका लागून तेंच्यांनी सोडून दिल्ले आसा. जर तेंच्यांनी पयलींसूनच तकली घातलेली आयज कसो मोदीजी म्हणटा की गोंया आपणाक लक्की आसा, तो खंय तरी आपूण उलोवपाक ट्राय करता कोंकणी भाशा आमची, हेजेर देखून लोक थोडे तेका कितें एडिटींग करून काडटा. बट एक्चुअली आमी रिस्पेक्ट करपाक जाय. पळय पार्टीचे डिफरंट गजाल, पूण एक मनीस भायलो जावन आमच्या गोंयान येवन आमची लँग्वेज उलोवपाक ट्राय करता, खंय तरी तेका आमी एप्रिशिएट करपाक जाय. आनी बीजेपीक एक्चुअली भंय ना, पूण ती खंय तरी आपल्या कॅन्डिडेटाक सांबाळपाक येता, बॅकअप दिवपाक येता. दॅट इज द ग्रेट थिंग. तशें काँग्रेसीन करपाक जाय, राहुल गांधीन येवपाक जाय, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी. बरी लिडरशिपीचे उदाहरण आज हांगा मेळटा आनी तेंचे काम करपाचे आनी तेंचो कोर पळय आसा, कोर कमिटी तेंची व्हेरी स्ट्रॉंग आसा. तेंकां फक्त अशें ना कितें तेका सांग रे आड घेवन यो, तेका सांग घेवन यो, कोणाक एक एक्टिविस्टाक फुडें काड, हेजे स्कॅन्डलाचेर उलय, हेका फुडें काड, हे एक्टिविस्टाक उमके पयशे दी, अशें उलय तशें उलय, तसलें कांय ते बीजेपी करिना. तुका अशें दिसता की जे तरेचे पॉलिटिक्स आज बीजेपी खेळटा म्हणजे एक पॉलिटिक्साची परिभाषा चेंज करून लेवल आनी काँग्रेसीक जड वता. एक तर तांचे इंटरनल स्पेशली गोंया इंटरनल झगड्या खातीर हांव काय तूं आनी हे टॅक्टिक्साक तेंका कोप अप करपाक तेंका जड जाता, तेंचे कडेन जायना. आतां तूं मनोजाकूच पळय, तो आतां म्हणटा कितें आपूण काँग्रेस ना बीजेपी ना. जर तो फाल्यां इन केस म्हणे जर आतां तो पॉलिटिशियनूच आसा आनी एमपी कॅन्डिडेट बी म्हणून नोताक आसा, जर इन केस तो निवडून येयलो एमपी म्हणून, तो बीजेपीक नाल्यार मोदीक प्रियमांक तेका वोट दिवचोच पडलो. बरोबर, फाल्यां वोट जातलो म्हणजे पीएम कोण जावचो हेका वोट मारचोच पडलो. इवन आतां काँग्रेस म्हणजे आज जो तो काँग्रेसीचे आनी बीजेपीचे जे धुयता
ओके इलेक्शन म्हणल्यार एकमेकाची आसात पूण वोट कोणाक मारता? हय, फाल्यां समज निवडून येयले हेच हो जावं काँग्रेसीचो जावं किंवा आरजीचो जावं निवडून जर येयले जाल्यार जेन्ना प्रायम मिनिस्टराक वोट दिवपाची जेन्ना टायम येतलो तेन्ना हे वोट दितले काय दिवचे ना काय वेस्ट वयतले काय पयशांक लागून हे वोट घालतले की म्हाका उमके बॅगा दी आपूण तेन्नाच प्रायम मिनिस्टर जावपाक तुमकां सपोर्ट करता. हे खंय तरी तो एक तेजो एक हे चालू आसा कित्याक हांगा खंय तरी तो मिटिंगाचेर खंय तरी आमच्या विजय सरदेसाईक बी टार्गेट करता की तो आतां कित्याक पल्लवीचेर उलयना कित्याक हेंचेर उलयना. सो खंय तरी हांव तांकां बी म्हणूंक सोदता की आजीक की मनोजाक सांगचे की बेश्टे कोणाकूय टिका करची न्हू कित्याक विजय सरदेसाईन केन्नाच बायलांक वायट अशें केन्नाच तेणें उतरां काडूंक ना. तेणें जे कितें पॉलिटिक्स आसा आनी गोंया खातीर जे आसा तेणें तेका लागून काम केल्लें आसा आनी तेजें काम दिसता. सो आयज तो अलायन्स जालो कित्याक जालो कितें आमकां तितून पडपाचें ना पूण खंय तरी तो एक बायलांक रिस्पेक्ट दिता. आनी मनोज जर वोटूच आपूण करिना म्हटलें जाल्यार मागीर सगळ्यांनी तेजे कपडे काडपाचे आनी कितें ना. तो जर वोटींग करिना जाल्यार तो लोकां कडल्यान वोट कित्याक मागता? तेच म्हणटा न्हू लोकांनी विचारपाचें तेका तेच म्हणटा लोकांनी तेका वयरसून सकयल मेरेन विचारपाचें की बाबा तूं इलेक्शनाक बसलेलो कित्याक खंयच्या हितून बसलेलो जर तूं किंवा काँग्रेस एमपी काँग्रेस प्रायम मिनिस्टराक वोट करना किंवा तूं बीजेपीकूय वोट करना जाल्यार तूं वोट करतलो कोणाक? म्हणजे आज ताणें क्लियर करपाची गरज आसा की तूं बीजेपीक वोट करतलो काय तूं काँग्रेसीक वोट करतलो. हय, एक जाल्यार तेणें आनी करीत ना जाल्यार तूं वोट कित्याक मागता? कित्याक तूं जर पॉलिटिशियन एक एमपी कॅन्डिडेट म्हणून येयला आनी आयज तूं इलेक्शनाक बसला आयज तूं आपलें काम सांगचें सोडून तूं दुसऱ्यांक टिका सेम जे आयज ते ऑपोजिशन करता सेम तूं बी तेच करता. खंय तरी बीजेपीचेर उलोवन लोकांक दाखोवंक सोदता की दॅट आय एम ओनली फॉर गोवन पीपल बट आरजी पार्टीक हांव कांय म्हणिना कित्याक हांव सगळ्यांक टार्गेट करिना. खंय तरी मनोज दाखयता की दॅट तूं फक्त डोनेशन आनी पयशा खातीरूच इलेक्शनाक बसला तूं लोकां खातीर बसोंकूच ना. लोकां खातीर बसलेलो आयज तूं क्रांतिकारी म्हणटा ही जी रेव्होल्युशन आसा ही एक्चुअली हाडलेली गांधीन. रेव्होल्युशन म्हणटा ती गांधी परिवारान रेव्होल्युशन हाडलेली. जेन्ना गांधी रेव्होल्युशन हाडली तेजे एमएलएन मागीर कितें खिचडी केली कितें केलें तें वेगळी गजाल. पूण आतां आमी पळोवपाक गेल्यार आमच्या आख्ख्या घराण्यान पयलीं आमी सगळी काँग्रेसूच आसली न्हू. पयलीं सगळी काँग्रेस. सो जेन्ना राजीव गांधीक ब्लास्ट करून मारलो ब्लास्ट केले राजीव गांधीक आमी तेन्ना ल्हान पोरां आसलेली. राजीव गांधीक जेन्ना ब्लास्ट केलो आनी जेन्ना मागीर न्यूज येवपाक लागली की आमच्या घरान सगळी रडटा म्हणल्यार तेन्ना पॉलिटिक्स आनी लिडरांक मोग म्हणटा तो वेगळोच आसलो. आयज सोशल मिडियाचेर खूब कितें पळोवन लोकांची तकलीच ब्रेन वॉश जावन गेल्ली आसा. त्या टायमार लिडरूच म्हणून पळयताले आज पॉलिटिशियन म्हणून पळयता लिडर म्हणून पळयताले आतां पळयना. सो त्या टायमार आमी रडली उपाशी हांव सगळ्यांक पळयता आनी तांकां पळोवन हांव बी रडलें तेन्ना ल्हान आसतना. सो आयज खंय तरी अशें आयकपाक येता की तांकां तेंच्यांनी माफ केलें जे कल्प्रीट जे क्रिमिनल्सांनी राजीव गांधीक मारलेले ताका गांधी फॅमिलीन माफ केलो म्हणून. जो हांव एक आख्ख्या काँग्रेसीक सांगता जो आपल्या लिडराक अशें फोडून उडयले दोड्याक मुखार सगळ्या लोकांचे लायव्ह टेलिव्हिजन चलताना आनी जी तेजी बायल म्हणल्यार ती जो घोव आनी हेंचो राहुल गांधी आनी प्रियंका गांधीचो बापूय हे जर तेका आपल्या बापायक ब्लास्ट करून मारता जर तेका माफ करता हे खंय तरी एक्चुअली काँग्रेस इज गिविंग व्हेरी रॉंग मेसेज टू द पीपल दॅट यू डू द टेररिझम वी वील फॉरगिव्ह यू. हो मेसेज खंय तरी रॉंग गेला म्हणून खंय तरी चडशे जे क्रिमिनल्स आहा जे कोण क्रायमान आसा ते चडशे काँग्रेसीक सपोर्ट करपाक लागल्या. सो तेका लागून मातशें आमचें मन दुखलें कित्याक राजीव गांधीक आमी खूब मानताले. सो खंय तरी आमचें मन दुखलां म्हणून बी लायक आमकां अशें दिसता की सपोर्ट करपाचें ना करपाचें की बिकॉज काँग्रेस ऑर बीजेपी इज नॉट बॅड पूण हांगासर काँग्रेसीक प्रायम मिनिस्टर चेंज करपाची गरज आसा. समज प्रायम मिनिस्टर तो कोणाचो फेस हाडपाचो आसा जाल्यार प्रियंका गांधीक हाडले जाल्यार 100% शी कॅन चेंज कित्याक तिचे हितून तिचे आज्जेचे गूण आसा. म्हणटा जाल्यार आमची इंदिरा गांधी न्हू इंदिरा गांधीचो तिका एक हे आसा आनी राहुल गांधीक राजीव गांधीचे कांयच ना इल्लोसो बी पॉलिटिकल गूण ना.
सो तेका लागून आमकां खंय तरी नेशन आमचे नेशन म्हणटा ते हांव एक कॉमन मनीस कशें हांव सांगता की जे ल्हानाचे व्हड जावन हांवें जे ऑब्जर्व केला पॉलिटिक्स ते हांव सांगता. सो खंय तरी आख्खो नेशन एका असल्या मनशाक दिवपाक की जो बटाटे घालून आलू डाल के सोना निकलेगा सोना बनेगा तो कित तरी सांगपाक सोदतालो, खंय तरी तो घुसपाटलो. पूण जेन्ना उलयतना तो घुसपट्टा फाल्यां पेपरार सायन मारून आमचे आख्खे इंडिया विकून दिवपाक 2 सेकंड लागचे ना. तसल्या मनशाक प्रायम मिनिस्टर करपाचो वोट दिवपाक खंय तरी भंय कसो दिसता. सो हांगासर तेका लागून आमी मोदीक चूज केल्लो बरो, कित्याक तो खंय तरी स्ट्रॉंग आसा आनी तो कामां करता. तेका लागून हांव आय एम नॉट फॉर बीजेपी, पूण जे आमी दोळ्यांनी पळयला तेच हांव सगळ्यात व्हडली गजाल म्हणल्यार तेणें आमची आर्मी नेव्ही स्ट्रॉंग केलें एअरफोर्स. हय, आनी आतां आमचो कॅप्टन जो आसा काँग्रेसीचो तो बी म्हणटा की ते वी आर सोल्जर, आनी स्टेटमेंट तेणें खूब रॉंग दिल्लें आसा. सो तेणें खंय तरी अशें दाखयलां सोल्जर. आमकां हें बी खबर आसूंक जाय की आयज पासून आमचे गोंयांत पोर्चुगालाक भाडें भरता म्हणून. सो खंय तरी भरता म्हणून, कित्याक आमी आजून पासून भाडें भरता थोडे जाग्यार. तितून तसे खुबशे जागे आसा जे जर आयज हांव तुमकां सांगत जाल्यार तुमच्या घरान तुमच्या पोटान जेवण वयचें ना, तुमकां भंय पडटलो. सो दीस पॉलिटिशियन्स ओनली नो टू पुट फायर बिटवीन पीपल, कॉमन पीपल. खंय तरी तांकां डिस्टर्बन्स करता. बीजेपी जावं किंवा काँग्रेस जावं खंयची पार्टी जावं खंय तरी डिस्टर्बन्स क्रिएट करता आनी सडनली तेंचेर ब्लास्ट करता. म्हणल्यार जशी घरां मोडप, लोकांक सडनली त्रास दिवप. आतां न्हिदलेल्या कडेन तो एक मनीस सपनां पळयता भलतीच आनी सकाळी उठता तेजें घर काबार. सो हे खंय तरी बीजेपी बी वायट करता. आनी खंय तरी जातीवादीचेर झगड्यो लावप हे बी खंय तरी वायटूच जाता. आतां हे बीजेपी लायता, काँग्रेस लायता किंवा थर्ड पार्टी हितून इन्वॉल्ड आसा ती खबर ना. हे सगळे बीजेपीन बंद करपाक जाय. जीएसटीचेर बी खंय तरी मातसो कंट्रोल हे करपाक जाय, कित्याक जीएसटी इतली लायल्या की खंय तरी लोकांक खूब बिझनस करतात, बारीक बारीक बिझनस देखून करतल्यांक खूब त्रास जाता. म्हारगाय खूब वाडलेली आसा, तेजेरूय कंट्रोल हाडपाक जाय. बिकॉज तुमचे कडेन आयज इतलो पयसो येयला बीजेपी कडेन की तुमकां जाय जाल्यार खुबशे फार्मर्स, खुबशे यूथ आसा तेंचे लोन तुमकां माफ करूंक जाता. इलेक्शनाचे पयलीं करपाचें आसलें जाल्यार हेच केल्लें जाल्यार तुमकां म्हाका दिसता आख्खे इंडियेक तुमी भरपूर मतांनी येवपाची. आमी पळयलां तुमचे लॉजीक जे पार्टयेचे की तुमी निवडून कमी येयले जाल्यार काँग्रेसीचे जावं दुसरे एमएलए तुमी विकते घेतात आनी तुमी आमची आपली पार्टी चलयता. हे आयज जाला म्हणून आयज खंय तरी बीजेपी खंय तरी आयज खंय तरी फाटी म्हणल्यार एक डिफरंटूच जाल्ली आसा. सो आमकां पळोवपाक जाय बीजेपी जाल्यार ओन्ली बीजेपी एमएलए, काँग्रेस जाल्यार ओन्ली काँग्रेस. तेन्नाच कितें तरी चेंजीस जावंक शकता. जेन्ना मिक्स भाजी जाता तेन्ना खंय तरी एकट्याची तकली क्रायमाची जाल्यार दुसऱ्याचो पावर यूज करून तो क्रायम करीत रावता. सो बीजेपी हांगाच खंय तरी मातशी वायट जाल्ली आसा. सो हांव तितून त्या काँग्रेसीचे एमएलएक देखून हांव वायट म्हणिना, कित्याक तांकां बी जाय की आपूण निवडून येयलो जाल्यार हांव खंय तरी वयतलो, कित्याक तांकां बी डेव्हलपमेंट जाय. खंय तरी तेंचे बी पयशे भरपूर मोडलेले वयता. सो रिकवरी करतले कशे. जेन्ना लोक इलेक्शनाक पयशांनी वोट घालता, पयशे घेवन जेन्ना वोट घालता जाल्यार आमकां लोकांक तांकां विचारपाक रायट्सूच येना की तुवें हें करूंक ना आनी तुवें तें करूंक ना, कित्याक आमी ऑलरेडी पयशे घेतले आनी वोट दिले अशें जाता. सो तेका लागून ते बी आपले नेटार रावता की तुका आमी पयशे दिले मरे, तूं म्हाका कित्याक कोण सांगपाक म्हाका, हांव तुजी घरां मोडटलो, हांव तुजें तें मोडटलो, हांव पयशे घेवन कामाक लायतलो, हांव हें करतलो, हांव तें करतलो, तूं म्हाका सांगपी कोण, अशें म्हणून मागीर ते आमचे आमदार आमकां सांगता. सो लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता पयशे घेवन वोट घेवचे न्हू, पयशांनी वोट आपले वोट विकचो न्हू, तुमी कोणाकूय हाडा. एमपीक आमचे कडेन आमचे जाल्यार एमपी कडेन कांयच कामां ना. रही बात आतां कोलाक लागून, कोण म्हणटा कोलाक लागून झगडला म्हणून कॅप्टनाक तेंच्यांनी हें केलां म्हणून. सो मोस्ट ऑफ एक्टिविस्ट तेका सपोर्ट करपाक लागल्या. कोण वयता देवळांनी घराणे घालता, दिस इज रॉंग एक्चुअली. हे घराणे घालप हे घालप, कित्याक तुमी खंय तरी देवाक आपल्या हितून पॉलिटिक्सान तुमी घेया नाका. तुमी देवाक देवा भाशेनूच आसून दी. देव सगळे जे करतलो देव करतलो. देवा शिवाय कांयच पान हलपाचें ना, पयशे देखून कामाक येवपाचें ना. सो जेन्ना आमी पॉलिटिक्स करता आनी आमी एक्टिविस्ट जेन्ना कोणाक सपोर्ट करता जाल्यार रियलिटीन रियल हेका सपोर्ट करा. ब्लायंड जावन डेफ जावन तुमी राव नाकात. आपलो मनीस हे पॉलिटिशियन्स कोणाचेच आसना.
तुझे काम तुकाच करचें पडटा, तुकाच धांवचें पडटा, तू बोबाड मारतलो आनी तू कोणाक लागून हे करतलो, तशें जायना. आमी एक्टिविस्टांनी ग्राउंड लेवलाचेर कॉमन मनशांक लागून आवाज उखलूंक जाय, ना की ह्या पॉलिटिशियनांक लागून. सो हांव एक बायल मनीस म्हणून आयज हांव आमच्या पल्लवीक, मॅडम पल्लवीक सपोर्ट करता, बायल मनीस म्हणून. आनी आमी तेजे पळयलां बी तेजे फॅमिलीचे की ती खूब सोशल वर्क आनी सोशल ग्राउंडाचेर खूब जाणांचे तेंच्यांनी बरे केल्ले बी आसा. सावथाक बी तेंच्यांनी खुबशे भुरग्यांक आयज इंटरनॅशनल लेवलाचेर घेवन गेल्ले आसा. सो हांगा कोण काँग्रेसीची बायल म्हणटली की तेजे 400 कोटी सिंगापूर आसा, हांगा आसा, थंय आसा. आय ओनली वॉन्ट टू से काँग्रेस ऑर एनी अदर पार्टी, जावं ती बीजेपी देखून, केन्नाच कोणाचेर पर्सनल टार्गेटी करनासतना तुमी पॉलिटिक्स करशात जाल्यार पॉलिटिक्स आयज खंय तरी फुडें सरतले. आनी खंय तरी आमकां बी दिसतले की आमी पॉलिटिक्सान एंट्री घेवची कशी. ते मेरेन खंय तरी आमकां बी आतां आयज भंय आसा की पॉलिटिक्स म्हणटा ते डर्टी जाल्ले आसा अशें दिसता. हांव तुका आडयता हांगा. आनी दुसरो प्रश्न म्हणजे असो आसा की आजूच हांवें एक व्हॉट्सअप ग्रुपार एक पोस्ट आयलो तो पयलो, टॅबलेट एका कंपनीची जी 190 रुपीसान मेळटाली, आज ती 350 रुपया स्ट्रीप जाल्या. आनी ताजो सकयल पोस्ट असो बरयल्लो की जे कंपनीची जी टॅबलेट आसा त्या कंपनीन इलेक्ट्रोल बॉन्ड दिल्यात बीजेपी गव्हर्नमेंटाक आनी तेजी भरपाई आता लोकां कडल्यान ही कंपनी करून काडटा टॅबलेटीचो प्रायस वाडोवन. हेजेर तूं कशें पळयता? टॅबलेटी एक्चुअली आमी आतां खुबशे हे पूण एक एक्झाम्पल जालें. इन एनी हाव इलेक्शन जालें काय म्हारगाय वाडटा ही सगळें आमी पळयता. इलेक्शना पयलीं मातसो गॅस सिलिंडराची प्रायस कमी केलो, पूण मे बी वाडोवपूय शकता फ्युचरान. मागीर लोकांनी कशें पळोवपाचें? काँग्रेस जावं काय ते बीजेपी ते गव्हर्नमेंट वाडयतातूच, मेडिसीन जावं हे वाडयतातूच. पूण खंय तरी कितलेशे सिनियर सिटीजन आसा की तांकां म्हाजी नेबर बी आसा, तांकां 70% डिस्काउंटाचेर मेडिसीन मेळटा. खुबशे फार्मसी आसा, जशें की एक एक्टिविस्टान म्हणलें खंयचे तरी एक कार्ड दाखयलो दीन दयाल की कामां जायना, उमके हे जाता. दीस इज रॉंग एक्चुअली. 4 जाणांची कामां जायना ते रिन्यू जावंक नासतले. अशें ना की ते प्रायवेटान यूज जाना. आमची स्वता घराचीच कामां म्हणटा ती सगळी दीन दयालांसूनच हे जाल्ले आसा. ऑपरेशन जाल्या कितले जाणांचे आनी कितें जाल्या. सो हे खंय तरी रॉंग इन्फॉर्मेशन हे काँग्रेस पळय दिवपा लायता, हे बी रॉंग आसा. असले करप न्हू. कित्याक आयज हेंचे टायम आसा जाल्यार फाल्यां तुमचो टायम येतलो. सो एकमेकाक सांबाळून आनी आमकां लोकांक सांबाळून हेंच्यांनी पॉलिटिक्स करपाक जाय. आनी मेडिसिन्साची रेट आसा पळय ही एक्चुअली सारकी कमी करून दिवपाची गरज आसा गव्हर्नमेंटान. कित्याक मेडिसीन आयजकाल खूब इतले एक्सपेन्सिव्ह जाल्ले आसा की एक हॉस्पिटलान वयतले जाल्यार 30,000 ते 50,000 फक्त मेडिसिनाक वयता. जो तुजो ऑपरेशनाचो कॉस्ट आसा ना तेज्यानी चड तुजो हेजो जाता, मेडिसिनाचो जाता, कॉस्ट जाता. सो हेजेर गव्हर्नमेंटान खुबशे कमी करची गरज आसा. कित्याक आयजकाल आमी पयला कोरोना येवन गेलेले, फक्त फार्मासिकल बिझनस म्हणटा तो सारको टॉप लिस्टर आसा. कित्याक मनशाक जीव व्हडलो, तो कितें दिता आमकां खबर ना, आमी घेता, तो बरोवन दिता आमी घेता. सो खंय तरी हे रॉंग आसा, तेंच्यांनी कमी करपाक जाय. ओके श्रेया, तुवें आमकां आज टायम दिलो आनी भरपूरशे विशयाचेर तुवें आनी चड प्रकाश घालपाचो ट्राय केली आनी लोकांकूय तुवें जागृतायेचे म्हाका लोकांक एकूच सांगपाक जाय दॅट आय एम फॉर पीपल. हांवें फक्त लोकां खातीर काम केलां आनी लोकां खातीर खूब सॅक्रिफायस केल्या. म्हाजी लायफ, म्हाजी पर्सनल लायफ देखून हांवें खूब सॅक्रिफायस केलेली आसा. सो हांव लोकांक इतलेंच सांगता की हांव एक बायल मनीस म्हणून हांव मॅडम पल्लवीक सपोर्ट करता. आनी आमकां कोणूय येयलो, कोणूय गेलो, आमकां तितून कांयच, म्हाका जाल्यार कांयच फरक पडना. बिकॉज आमची कामां कोणा कडेन अशी वचपाक जाय अशी ना. कित्याक हांवें सदांच लोकां खातीर आमदारांची दारां धरलेली आसा. म्हाज्या खातीर हांव केन्नाच वचना. म्हाजी फायट तुमी देखून पयलां आसतलें, म्हाजी फायट हांव स्वता झगडटा आनी कोण आमकां सपोर्ट करिना. सो आमकां तुमकां लोकांक अशें दिसता की ते श्रेया म्हणल्यार हा ते उमक्याचे, ते उमक्याचे. आय एम टेलिंग
काँग्रेसीच्या दारार जाल्यार गेल्यार काँग्रेस एक कप कोणाक गरिबांक चाव दिकून दिवपाक ते आनी कोणाक पयशे दिवपाक लायता. सो हांव ना काँग्रेसीच्या दारार वयता ना बीजेपीच्या दारार वयता. इन केस म्हाका कोणे तरी क्वेश्चन घातलो जर तर तूं काँग्रेस आनी बीजेपी भितर जर तूं जॉईन जाव तुका समज ऑफर येयली जाल्यार तूं खंय हितून वयतलें. सो आय वील चूज द काँग्रेस बिकॉज बीजेपी कडेन खूब स्ट्रॉंग पॉवरफुल मनीस आसा. खंय तरी काँग्रेसीक गरज आसा. आयज सारको रस्तो दाखोवपाचो आमचे स्पेशली गोंयान हांव भायले खंयचे उलयना. आमचे गोंयान कित्याक तांकां गरज आसा सारकी दिशा मेळपाची आनी तांकां वाडोवपाची. कित्याक काँग्रेस खूब सकयल पडलेली आसा आनी तेंच्यांनी हे सगळे स्कॅन्डलांचेर आनी कितें पर्सनल टार्गेटी करपाक लोकांक लावचे न्हू आनी आपले ग्राउंड लेवलाचेर काम करचे. कितलेशेच लोक आसा जांकां खऱ्यांनी गरज आसा. तुम्ही MLA जातले, तुम्ही MP जातले, मागीर तुम्ही लोकांचे काम करतले अशें नसता. तुम्ही आतांसूनच कामां करपाक जाय. हांवें केन्ना एक कॉन्स्टिट्युएन्सी किंवा एक विलेज पळोवन हांवें काम करूंक ना. हांवें आख्खे गोंयभर काम केलेलें आसा. सो कोविडानसून हांवें जें केलां हांवें स्वता म्हाजें घर स्वता म्हाजें ड्रीम हाऊस म्हणटा ते देखून हांवें कोविडान विकलेलें आसा. बिल्डराक रिटर्न दिल्लें आसा की म्हाका हो फ्लॅट नाका, हो रिटर्न घे आनी म्हाका जशें जाता तशें करून दी. म्हाका लोकांक लागून खूब तांकां आदाराची गरज आहा आनी म्हाका पयशे शॉर्टेज पडटा म्हणून म्हाज्या आख्ख्या घरान गुदांव जालोलो राशनाचो. सो हांव ताका लागून लोकांक सांगता दॅट आय एम ऑलवेज फॉर द पीपल. आय एम नॉट फॉर एनी पार्टी. हुएवर वील डू माय पीपल्स वर्क. कोणूय पार्टी कोणूय म्हाजे लोकांचे काम करतलो तेजे हांव ते मनशाचे हांव ते पार्टयेचे हांव जावंक शकना. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.